आम्ही पयला थोडे दीस पयलीं लोकांनी सुद्दां व्हरून ती माती भरली ताजेर तुमचें कितें विचार सगळ्याक पडून हांव तुमकां थोडे करेक्शन करता. सगळ्याक पडून जे पळय ट्रेंचीज आमी मारिल्ल्यो आज वास्को भितर खंयच खड्डे पडूना चडशे. ओन्ली एक आशिल्लो तो गोवा शिपयार्डा कडेन तोय खड्डो न्ही, थंय ते सिंक जाता. तो सिंक जाता ताजे खातीर परत आमी कोल्ड प्रेस ते घाले आनी हे जे आसा हे अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जाल्लें ताजे ट्रेंचीज आमी पळय हे केल्ले ताजेर भितर ते वयरलो लेयर गेलो. एकदां कितें जाता कट करतकूच तो लेयर सुट्टा आनी त्या खातीर मातसो खड्डो पडटा. ताच्या खातीर आमी खुबश्यो गोश्टी थंय ट्राय केल्यो, डांबर घाले कितें घाले, पूण इतलो पावस आज हांव तुमकांच प्रश्न विचारता, इतलो पावस आमी फर्स्ट टायम कंटिन्युअस इतलो पावस आमी केन्नाच पळोवना. सो आमकां टायमूच मेवना. आमी दोनदा इवन पावस आसतना रातचे कोल्ड प्रेस घाले, 2 उठून सगळे जेन्ना न्हिदिल्ले तेन्ना आमी कोल्ड प्रेस घाले. पूण सकाळी फुडें इतलो मोठो पावस पडलो की ते सगळे व्हांवून गेले. सो आमी एक शॉर्ट स्पेल म्हणजे वत नाका आमकां, पूण एटलिस्ट पावस नासतना एक दीस तरी जाय जाणे करून कोल्ड प्रेस घालो ताजेर रोलर भोंवडायलो जाल्यार ह्या पावसान तो प्रॉब्लेम जावचो ना. आनी जेन्ना आमचे ब्युटिफिकेशन वर्क स्टार्ट जातले तेन्ना हो फूल रस्तो स्क्रॅप करपाचो आसता. हो स्क्रॅप करून नवो रस्तो येतलो. म्हणजे लेवल आतां कितें जाला, फुटपाथ सकयल जाला आनी रस्त्याचो लेवल वयर जाला, उदक सकयल देंवता आनी थंय सगळी फ्लडींग जाता. सो आतां आमी तो प्रपोजल घालता आसतना असो जाला की तो स्क्रॅप करतले आनी नवो रस्तो घालतले, फुटपाथ वयर येतलो, तेंय जावपा ना. पूण म्हाका दिसता कितें हाका सोल्युशन फक्त आमी एक दीस आमी रावल्या फक्त हें करपाक. हाज्या फोरकास्टा प्रमाणे अरावंड 23 ते 24 म्हणजे ह्या 2 दिसां भितर पावस कमी जावपाचे चान्सीस आसा. ते कमी जाले की आमी इमिडिएटली घालतले. ताजे बद्दल आमी हें काय ना, आमी सगळे प्रयत्न करून जाले. कोणें थंय घाला तांकां हें केल्या, पूण हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता घालतात ना सारकें घाला. थंय माती घाल्ली आसा, ताजेर लोक कितले स्लीप जाले ते पयलीं पळया. सो ताणेंय घालता आनी बरेंच काम केलें. हांव कोणाचें वायट म्हणटा, तांकांय दिसलें की घालचें म्हणून, खड्ड्या लोकांक त्रास जावचो न्ही म्हणून, पूण घालताच ना एटलीस्ट सारकें घाला.